Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Early shack closures and declining tourism hit Goa's beaches. Arambol faces growing crisis amid influencer negativity and unauthorized vendors. And now for the news in detail. Once a major attraction for quality tourists, Arambol Beach now lies quiet, its vibrant shacks shutting early, long before monsoons whisper. Influencer-fueled negativity and a surge of unauthorized vendors have dimmed its charm. The same shacks that once begged for extensions now bow out in silence. The crisis isn't hearsay, it's etched in the emptiness of Goa's northern gem. Yes, Sandeep Kamulkar's report. या हरमल बीचाचेर तुम्ही पळयत आसतले आता टुरिस्ट हो नाच दिसत ना, पण येस कुत्रे मात्र भरपूर आसा. इतले कुत्रे आसा की केन्नाय कितेंय करू शकता, इतले कुत्रे आसा. एक आनी दोन कुत्रे नाच. माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता सगळे कुत्रे न्हाता, कारण मनीस ना कोण न्हावपाक. तेका लागून टुरिस्टय ना म्हणटकच ते आपण न्हाता आसतले. आणि माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता सगळे शॅक आसा ते हे सगळे गोंयकारांचे शॅक. सध्या परप्रांतीय ते चलयता. तशे कोण हांगासर चॅकिंग करिना हांगासर कितें आसा ते. आणि जी हरमलान मर्डर जाल्ली ती माझ्या फाटल्यान तुमकां एरिया दिसता. आणि हांगासर ती ह्या शँकाचेर मर्डर बी जाल्लेली ती कित्या खातीर जाली तेचे कारणय म्हाका दिसता गुलदस्त्यान आहा. अजून वयता थंय गाडे आसा. आता हे गाडे कशे धापून दवरलेले आसा ते तुम्ही पळयले. आणि हे गाडे आता सांजचे उक्ते जातले. आणि हांगासर कितें कितें बरो बरो बिझनस चलता, म्हणजे तेचेर टुरिजमाचो कांयच कंट्रोल ना. जे शॅक दिले ते कितलेशे लाखांक अलॉटमेंट करता ते शॅक. आणि शॅक बांदपाक शॅक चलोवपाक खूब त्रास जाता लोकांक. आणि शॅक तुम्ही पळयले जाल्यार इतले लाख मोडून शॅक चलयता, पण तांकां ह्या वर्सा टुरिस्ट नासल्या कारणान हो फायदो हो जावकूच ना कोणाक. आणि विदाउट परमिशन जे कोण गाडे चलयता हांगा, कोण आमलेटी काडटा, कोण बोंडा बसता, तुम्ही पळयता तेंच्यांनी सगळे आपापले सामान धापून दवरला. पूण बिचाचेर कशें क्लीन जाय, क्लीन अशे हरमल बीचाचेर कांयच दिसना. हांगासर चडान चड घाण दिसता. टुरिजमान फक्त शॅक दिल्लेले आसा, पण बिचाचेर येवन केन्ना म्हाका दिसता पळयना. आणि जर पळयले जाल्यार म्हाका दिसता हांगा येवन दोळे धांपता कशें दिसता. मागीर टुरिजमाचो हांगासर कांयच व्हॅल्यूच ना. सांगपाचें म्हणजे टुरिजम सीझन जो आसता पळय तो आमकां जून 10 पर्यंत परमिशन आसता. पूण कशें आसता मोरजे स्पेशली मोरजेन आमचे ट्युरिस्ट लास्टाची शेकां आसतात पळय, सगळीं शेकां लास्टाचे शेक आसता पळय ती एप्रील एंड ते 1 मे पर्यंत चडशी शेकां काडटात. आपूण म्हणून काडटात, कारण तितको लोक नासता त्या कारणां खातीर ते काडटात. पूण बाकी ओवरऑल म्हाजे हिसपान जे फाटीं इशू जाल्लो हरमला त्या इशू उपरांत मागीर तेंच्यांनी खुबशे इन्स्पेक्शनां जाली तेंची. त्या इन्स्पेक्शनाचेर तांकां थोडीशी शेकां सबलीज केला अशें म्हजें इन्फॉर्मेशन. सबलीज केला अशें जालां. आनी जे सबलीज केला पळय तांकां थोड्यांक कोणाक तरी नोटिसां काडल्यात, पूण ती होल्डान आसात. अजून तेंच्यांनी इम्प्लिकेबल करूंक ना, तांकां एप्लिकेबल करूंक ना. सो म्हाज्या हिसपान जर हरमलान जर शेकां काडल्या आसत जाल्यार मे बी तेजें एक रिजन आसूं शकता सबलीज केला म्हणून, हांव शुअर ना. पूण बाकी ओवरऑल जर मोरजेन शेकां जावं टुरिस्टीक सीझन बंद केला जाल्यार तो टुरिस्टाची कमी आसल्या कारणान ह्या वर्सा जसो ज्या पद्दतीन सीझन जावंक जाय आसलेलो त्या पद्दतीन जर तुम्ही पळयशात जाल्यार तो तसो सीझन ना. कारण सरकारान स्पेशली जे आमचे टुरिजम मिनिस्टर आसा तेंचे इनिशिएटीव खूब घेतात. तशेंच तेच IT मिनिस्टर आसा. हांव तुमच्या माध्यमांतून सराक एक सांगूंक सोदता की जे इन्फ्लुएन्सर आसा तेंचेर कितें तरी एक कंट्रोल येवपाक जाय. कारण जो सूट हांव मोबायल घेता, हांव एक व्हिडिओ काडटा आनी हांव म्हणटा की गोंयांत बरें न्हू, हेज्या बद्दल जे व्हिडिओ काडटात पळय कशें आसा मिडिया असली तरी मिडियाकूय तेंचो रायट आसपाक जाय. आनी तेंच्यांनी अशें करपाक जाय की जे सामाजीक काम करतात जावं बरें गोंया बद्दल कोण सांगता तांकां ते दिवपाक. कोण तरी दिल्लीच्यान येतलो, कोण तरी बॉम्बेच्यान येतलो आनी खंयचे तरी एक फालतू व्हिडिओ काडटलो आनी म्हणटलो की गोंयान आतां गर्दी अशी जाता, तशी जाता. आनी तेच्या खातीर जर टुरिस्टाक इफेक्ट जाताले तसल्या लोकांक गोंयान घेवप म्हज्या हिसपान बंद. कारण जेन्ना तुमी दुबय वयतात दुबय एअरपोर्टाचेर चॅकिंग जाता ते पयशे दाखय म्हणटा की तांकां बरो टुरिस्ट जाय.
त्याच पद्दतीचो जर टुरिस्ट हांगा गोंयांत येयलो जाल्यार लोक काय हे करपाचें करना, कारण थोडेशे लोक येतात कोणी तरी तांकां सांगला म्हणून इंस्टाग्रामाचेर व्हिडिओ रिल्स काडटात आनी ते परते वयतात. सो हांव म्हणटा होपफुली तो सीजन वर्सात सगळे सीजन बरें जातले अशें येयला. सो येणारो जो सीजन आसा हांव तरी होप करता की फुडलो सीजन सगळ्या लोकांक आमकां बरो जातलो. Meanwhile, we also spoke to Mandya MLA Jeet Arulkar about the alleged illegalities along the coastal belt. Here's what he had to say. संस्कृती जी आसा ती खंय तरी होवत गेलेली आसा इंटरप्लॅना खातीर म्हणटा, कारण हांगा न्हू प्रॉस्टिट्यूशन एक मोठ्या प्रमाणात एक यूज चालू जाल्लेले आसा. ऑलरेडी हांव जाणा ह्यो विशय आहा तो सारको सिरियस आहा, कित्याक ट्युरिस्टीक बेल्ट आसल्या कारणान आनी बरे ट्युरिस्ट येतले जाल्यार असले विशय आहा ते स्टॉप करपाक जाय. हॉकर्स म्हणटात ते वचात थंय आहात आनी म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी ट्युरिस्ट पुलीस आहा तेंच्यांनी जे हॉकर्स आहात थोडे कितकेशेच हॉकर्सांक अरेस्टूय केल्यात. पूण जे तूं म्हणटा तशें बरोबर आहात की कोस्टल बेल्टाक प्रॉब्लम कितें जाता हांगा, आमी जे प्रायवेट शॅक्स आनी शॅक्स जे आउटसायडरांक दिल्यात ते कितें करतात, जेन्ना पुलीस थंय वयतात तेन्ना तेच हॉकर्स आहात ते तेंच्या शॅकांनी वयतात आनी हेच सांगतात आमचे स्टाफ म्हणून ते. सो तेका लागून हे खंय तरी हायड अँड सीक जाता. सो तेका लागून ऑलरेडी हांवें इन्फॉर्म केला आमी टुरिजम डिपार्टमेंट आमच्या ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक तशेंच पुलिसांक की हांकां आयडेंटिफाय करा, हेंच्या कार्डां करा म्हणून, आनी जर तेंचो स्टाफ आल्यार कार्डां करची आनी हे खंय तरी इमिजिएटली बंद करचे म्हणून. दुसरे तुवें म्हटल्यार ते प्रॉस्टिट्यूशन चड वाडला ह्या तूं म्हणटा, पूण हेका लागून 2 दीस पयलींच हांवें एसपी नॉर्थाक ऑलरेडी कळयलां की हांगासर अशे स्थानिकांचे हे आहात कंप्लेंट्स आहात, तेका लागून तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन केल्यान. आनी म्हाका दिसता 2 दीस जाले कंटिन्युअसली नायट पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें तेंच्यांनी. रायट हे तेंचेर कितें ते आहा ते हातून पुलिसून इन्वॉल्ड आसा अशें आयकूंक येता. पळय, जोपर्यंत एविडन्स मेळना तोपर्यंत कोणाक ब्लेम करूं शकना. ज्या दिसा पुलीस इन्वॉल्व आसा म्हणून कळ्ळें तेंचेर डेफिनेटली स्ट्रिक्ट एक्शन आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर घेतलो. Sandeep Kamulkar, Manish Parab and Muzaf Sheikh for Goa 365. The Sal River is polluted, and if it isn't cleaned before the monsoon, Benaulim could face flooding. Locals have repeatedly called for the river to be cleaned, but their appeals continue to be ignored. Ramesh Naik Raut brings us this report. आज आमी आसात ते रिवर साली कडेन आसात आनी ही रिवर साल आमच्या फाटल्यान दिश्ट पडटा. ह्या रिवर सालीचे किती गयना जाल्यात तितून पळयात. आतां तुमी पळयात आख्खे मँग्रोव्स येवन दुसरे ती उदकाची प्लांट जी आसा ती जावन ही रिवर साल जी आसा ही कंटिमिनेट जाले कडेन आसा. आनी ह्या रिवर साली खातीर खुबशे लोकांनी हांगा एजिटेशन केलें पूण कांयच जालें ना. सरकार हेंगे कोणाल्या मनार कानार घेतना आनी म्हणून ही दश जाले कडेन आसा. ही रिवर साल निवळ करपाक जाय आसली आनी ह्या रिवर साली निवळ केल्यारच ही रिवर साल बरी उरतली. हांगा ही जी रिवर साल आसा पयलीं आमची भुरगेपणां ही ल्हान आसतना हांगच्यान अप टू बेतलां साकून हांगा व्हडली व्हडी येताल्यो चिरी घेवन नळी घेवन ह्या भाजीपालो घेवन बोटी येताल्यो व्हडल्यो आनी त्यो हांगा खारेपानार हांगा रावताल्यो आनी त्यो माल खाली करताले. सरकारान हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी ही जात तितली बेगीन क्लीन करपाची पळोवपाक जाय पावस येवचे पयलीं. आनी जर एकदां पावस जालो जाल्यार हें कांय उरपाना आनीक गांवां सगळीं बुट्टी येतली. बाणावले गांव म्हूण तो उरपाना. बाणावले गांवांक सगळ्याक उदक भरतलें हेचे पयलीं भरता आनी आतांय भरतलें. Former MLA Churchill Alimau has voiced concern over the pollution in the Sal River. He has urged the Chief Minister to take immediate action to address the issue. देवाक गेलो बूट पांचान सांगपा जायना केन्ना कितलो पावस पडलो केन्ना कितें जातलें. समज आदले भाशेन तरी बरो तरी पावस पडलो आनी रिवर तरी ते हांगा पुरलो आहा जाल्यार ते लोकांक शेतां वचून बुट्टी ते मेळपाक शकता. कित्याक देवान संवसार घडटा आसतना हे भाशेन घडलो कित्याक हे रिवर देवान केल्ले. आतां हे रिवर कितें जाता आमचे सगळे पळय गांवची लोकांची सगळे पाणी उदक सगळें जाता हे रिवरांतल्यान सारकें दर्या वयता. दोयर म्हणटा कितें 3 वांटे आनी गांव म्हणटा 1 वांटो. सो दोयर कितलें उदक येता आनी कितलें उदक दिता तुका. पूण आमी कितें करपाक जाय हें उदक पळय आहा आमचें तें सोडपाक आमकां रिवर बी केलो हय. सो ते रिवर तरी सारकें उस्कून तरी जाय आपणाक आनी ते तरी बंद जाता आनी ते तरी ते मँग्रोव्ज बी सगळे आहा त्या येयले ते तरी हे जाताय जाल्यार फ्युचराक कितें जाता सांगूंक जायना. तेन्ना हांवें जायते फावटी मागलो आनी हांवें तेगे बड्ड्याक मागलो हे रिवर पळय रिवर साल तेजेर मातशें नदर नापाक. अदरवायज तो सगळ्या आडीन त्या काम करता ते सगळ्या
काम कोणाचं रावना काम जास्त करता सो काम तेगेले केलं तो दिश्टी पडले आणि हांव त्या बाबत मागना बरी भलायकी पूण रिवर्साल आतां क्लीन कर तितली परती ते मँग्रोव्स येता न्हू क्लीन कोण केलं क्लीन पूण दिल्ली मॉडेल हाडलो खबर आसतली जेन्ना ती पळय आहा ती एक टायमाचेर म्हणजे भुरगेपणाक भायर सावन मँगलोर सावन व्हडले कोडयो येताले नोळे नोळ्याचेर घेवन हाडे म्हणटात आज एक व्हडे 5-6 पदना इल्ली रिवर डीप जाली जाल्यार पुरोली ती आनी ती पुरोली आनी मँग्रोव्स धनीर सायडी येयले व्हडले जाले सो ती रिवर तरी एक पाणी तरी ती उस्पून तरी सारक जायना जाल्यार एक टायम तरी बरो तरी पावस पडलो जाल्यार काम बुड्डी ती करपाक शकता. Ramesh Naik Raut, Manisha Jadhav and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, unseasonal showers are heading our way this weekend thanks to a low pressure zone over South India. The IMD has issued a yellow alert for Saturday. Here's the forecast. Goa is likely to see thunder showers this weekend along with strong winds. The rain may only arrive in the evening, but the rest of Saturday will remain overcast and muggy. It's a welcome break from the scorching heat we've had recently. Temperatures are expected to peak at 35 degrees Celsius, dipping to around 27 at night. But with high humidity, it'll feel much warmer during the day. If you're heading out, carry an umbrella, dress in light clothes and stay hydrated, as Goa braces for a shift in weather this weekend. Unseasonal showers expected this weekend due to a low pressure zone over South India. IMD issues yellow alert for Saturday. Goa likely to see evening thunder showers and strong winds. Daytime to remain overcast, warm and muggy. Saturday temperatures expect a maximum of 35 degrees Celsius and a minimum of 27 degrees Celsius. It might feel hotter due to high humidity. Relief from recent heat, but discomfort may persist through the day. Carry umbrellas, wear light clothing and stay hydrated. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.